सृष्टी आपणे केल्ले सगळे पळयल्या उपरांत केलां तें सगळें खरेंच एकदम बरें हें देवान आमकां उत्पत्तीच्या पुस्तकान म्हणलें. रोसणेचो वावर सगळो सोंपल्या उपरांत ही उतरां जर तर आमकां मेळटात जाल्यार स्तोत्रकार आमकां देवाची तुस्त करूंक आपयता. हे सगळे रोचणे पासत आनी देखूनच जमीन रोवंक आनी तिचो परामोस करूंक मनशाक वैकुंठाचे बागीन घातलो म्हण आमकां उत्पत्तीच्या पुस्तकान मेळटा. हे सृश्टीची काळजी घेवंक सृश्टीचो वापूड करता आसतना हे देवाच्या राज्याचे गूट आमी शिकचे आनी पाटलावदारांक ते उक्ते करून शिकोवचे अशें म्हणून जेजून आपल्या शिसांक आज्ञा दिवन पाठयले. आमचो स्वर्गेस्त पाप साहेब फ्रांसीस आमकां हे दिशेन एक बरीशी शिकवण दिता आनी कांय बऱ्यो ताच्यो 2 चिटी आमकां लावदातो सी पयलीं 2015 वर्साक आनी मागीर लावदाते देवूम 2023 वर्सा. आनी ह्या दोनूय चिटींनी हो खेरीत उलो आमचे सृश्टीचो आमच्या सार्वीक घराचो आमी राखण करपाक केअर ऑफ द कॉमन होम. ही राखण करपाक खेरीत भाशेन सेप्टेंबराचे पयलेर 2024 वर्साक सृश्टीचो दीस वो मागण्याचो दीस सृश्टी पासत. ह्या दिसाक पाप साहेबांनी काय बरी उतरां म्हणलीं. रोचना देवाचें देणें आनी आमी तिचे राखणदार, ताका गिरासून खावूं नाकात. हो उलो आमकां खेरीत भाशेन आयच्या काळार एकदम गरजेचो, कित्याक आमी सगळे सृश्टीची देणी आसा ती गिरासून खावपाक लागल्यात. फुडले पिळगेक दवरपाचें आसा तें आमी दवरिनासतना आयज काबार करपाक लागल्यात. देखून हो संदेश जो आमकां स्वर्गेस्त पाप साहेबान दिलो एकदम गरजेचो. जाल्यार आख्खी सृश्टी देवाचें देणें आनी तिचे आमी राखणदार आनी हें सार्वीक घर न्हयच फकत आमच्या मनशाचें पूण आख्खे रचनेचें. देखूनच हे आख्खे रचनेक उपकारतात ते भाशेन आमी पावलां मारूंक, आमी शिकूंक, जाणा जावंक आनी त्या उपरांत एकामेकाच्या हाताक धरून आमी मुखार वचून हो सृश्टीचो उलो, सृश्टीचें रोडणें आनी गरिबांचें रोडणें हें आयकून आमी एक आमचे भितर परिवर्तन करपाक एक आमकां उलो. आनी हें परिवर्तन आमी करता तेन्ना हे सृश्टीचो आमी सारको सांबाळ करपाक पावतले आनी सारके राखणदार जावपाक पावतले. तर हो खेरीत उलो एक गिरेस्त अणभव काळजान बाळगून देवाच्या कर्तृत्वा पासत दिनवासूंक एक प्रार्थना करूंक आमकां आमचो स्वर्गेस्त पाप साहेब उलो मारता. जाल्यार हेंच आतां आमच्या जिवितान आमी वेव्हारान कशे भाशेन घालतले. 3 पावंड्यांनी आमी तें घालपाक जाता. पयले सुवातेर आमच्या धर्म प्रांताच्या मळार सृश्टीची कितली देणी आमच्या ह्या गोंय आनी दामांव महाधर्म प्रांतान आमचे लागीं जायती देणी आसात. आनी ही देणी जी आसात सृश्टी बाबतींत ती आमी पयले सुवातेर समजूंक जाय, जाणा जावपाक जाय, ताची माहिती घेवपाक जाय. ही माहिती घेवन आमी ती माहिती दुसऱ्यांकूय दिवपाक जाय, म्हणजे आमचे परजेक सगल्यांक कळोवपाक जाय. देखून जी भांडारां आमची आसात तांचे विशीं शिकवण सारकी घेवया. ज्यो वेगवेगळ्यो आमकां एकमती दिल्ल्यो आसात, ज्यो वेगवेगळ्यो स्किम्स दिल्ल्यो आसात तांचे विशीं आमची जाणवाय घेवया. आनी हे भाशेन आमच्या आख्ख्या धर्म प्रांतान जें कितें बरें आसा तें आमी मानून घेवंक, जें कितें आमचें सारकें ना तें आमी ओळखून घेवंक आनी ज्यो आमकां सवलती आसा तें सुदारूंक आनी तें परतून घेवंक, तें पिड्ड्यार करिना जावंक त्यो एकामेकाक शिकोवन आनीक आमीच शिकोवन ती वेव्हारान घालुया. दुसरे सुवातेर आमच्या वारादांनी आमकां आनीक एक पावटी वेगवेगळ्यो सवलती आसात, वेगवेगळीं देणी आसात. आनी एक उंच मोलाचें देणें आमकां हे सृश्टीचें म्हणल्यार उदक, त्याच बरोबर उर्जा व बिजली. ह्यो 2 वस्तू आमकां खेरीत देणी हे सृश्टींतल्यानूच मेळ्ळ्योली. देखून आमच्या वारादान ह्या विशीं आमी शिकोवण घेवया आनी एकामेकाक शिकोवया. आमच्या वारादांनी असल्यो ओळख दिवपाच्यो आनीक जागृताय करपाच्यो आमी कार्यावळी घडोवन हाडुया. ह्या कार्यावळींनी वांटो घेवया आनी अशें
आमी जियेता आसतना आमच्या दिसा दिसपट्टी चालीन जाता ते भाशेन प्लास्टिकाचो वापर जाता तितलो उणो करपाक आमी दिसाच्या दिसाक आनी आमच्या वेगवेगळ्या समारंभांनी जाता तितलें वावरुया. हें करपाक आमच्या वारादाचे वा आमच्या फिरगोजांतले जे कार्यक्रम आसात तातूंत जाता तितले आमी हे प्लास्टिकाचो वापर करिना जावंक दुसऱ्यो ज्यो वस्तू आसात त्यो आमी वापर करुया. आनी आमच्या जोण एकल्याच्या फिरगोजेन आमकां ह्या वर्साक CCBI कमिशन फॉर इकॉलॉजी आनी 40 येवजण्यो आमच्या मुखार मांडलेल्यो आनी ह्यो 40 येवजण्यो घडये सगल्यो आमी एक बराबर आमच्यान त्यो वेव्हारान घालून जावंक ना आनी घडये जावच्यो ना. पूण दर एके फिरगोजेन जे भाशेन आमकां सवलती आसात, जे भाशेन आमचीं भांडारां आसात आनी जे भाशेन आमकां गरज आसा ते भाशेन त्यो 40 खंयच्योय ज्यो आमकां लागू जातात त्यो दिसाच्या दिसाक वेव्हारान घालुया. हाचे बाबतींत ही पुस्तिका भायर सरता. ही पुस्तिका वापरून ताचेर ज्यो 40 ह्यो येवजण्यो CCBI हांच्यो आसात त्यो आमी आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितांत घालूं येता. तर हें करता आसतना आमी सगळीं यात्रेकारां आनी ही यात्रा आमची चलपाक आमकां एक भरवसो आसा आनी हो भरवसो आमचे सृश्टीन आसा. तर भरवशान चलता आसतना आमचे सृश्टीक जे घाय पडलेले आसात घडये ते घाय आमी घातलेले आसात व आमच्या करण्या वरवीं ते पडल्यात व घडये आनीक कोणाच्या बो करून जे कोण जबाबदारीन आसात, बो करून जांच्या हातान पदवी आसा तांच्या हातान घडये हे आमचे सृश्टीक घाय पडलेले आसात. हें वरस आजून पासून ही हो आख्खो शेकडो व ही 10 वर्सां आमी सृश्टी पुनर्निर्माण करपाक आमकां एक उलो मारलेलो आसा संयुक्त राष्ट्रांनी, युनायटेड नेशन्सांत. जाल्यार आमचे भोंवतणी जें कितें आमी पाड घातलेलें आसा तें परतून आमी निर्माण करूंक हो एक सयेक घेवया आनी हे भाशेन आमचे सृश्टीन आमी यात्रेकारां बरवशान चलुया.